सो नमस्कार. आमकां हांगसर माणकुले आमचे जे भुरगे जे शाळेन आतां शिकता आसतले किंवा ते शिकून स्कुलान गेले आसतले अशे भुरग्यां कडेन आमी खास करून हांगसर उलोवपा खातीर येयल्ले आसा. सगळ्यान पयलीं आमचो जो प्रेजेंट आतां शिकता भुरगो तेजे कडेन आमी उलोवया. बाब तुजें नांव कितें? अल्तमास. ओके. जेन्ना प्रफुल्ला टिचर जेन्ना हांगसर तुमकां शिकयता त्याच बरोबर गांवचो जो परिसर आसा हे क्लीन करून घेता खंय देवळा सायडीन म्हण बस स्टॉप म्हण किंवा शाळेच्या सायडीन म्हण आनी आमी हालींच तुमचे फोटो पळयले ते म्हणजे हांगा तुमच्या फाटल्यान जो रस्तो तुमी पुरयल्लो आसा जो खळी पडलेली ती टिचर कशें शिकयता तुमकां स्कुलान? बरें शिकयता. ओके. आनी तुमकां टिचरी कडल्यान जेन्ना अशें काम करपाक तुमी येता तेन्ना कशें दिसता तुमकां काम करून? बरें. बरें दिसता मरे. ओके, थँक्यू. आनी आमच्या वांगडा आसा अनेक भुरगो आसा. बाब तुजें नांव कितें? वैभव. तूं जेन्ना शाळेन आसलो तेन्ना प्रफुल्ला टिचरी कडेन तूं शिकला? टिचर कशे प्रमाणे शिकयता एक थोडक्यान तूं सांग. टिचर बरी शिकयता. ओके. आनी जे काम टिचर करता म्हणजे खंय हें आसतलें बाब अशें जें काम आसतलें कितें निवळ करपाचें जावं आनी कितें आसतलें तें करता आसतना कशें दिसता तुमकां? बरें दिसता. टिचर काय म्हणना. ओके. आनी टिचर जें तुमकां शिकयता तें मुखार तुमकां याद आसा आतां कशें निवळ करपाचें आपल्या घरान निवळ करपाचें किंवा स्कुलान आतां तुमी वयता निवळ करपाचें तें तुमकां याद आसा अजुनूय कशें करप तें? ओके. सो बाब तुजें नांव कितें? म्हजें नांव अक्षय. आनी प्रफुल्ला टिचरी कडेन तूं बीन शिकला? हय. ओके. टिचरीचें काम तुमकां कशें दिसता? म्हाका आमकां तर बरें दिसता. ओके. टिचर जें काम करता जावं शिकयता किंवा काम हें करून घेता कशें दिसता? बरें दिसता. ओके. बाब तुजें नांव? म्हजें नांव फ्रांसीस. ओके. टिचर आतां तूं कितली शिकता? 7वी. 7वी. ह्या शाळेंच्यान जेन्ना तूं शिकोन गेला तुका प्रफुल्ला टिचर शिकोवपा आसलेली? हय. टिचरीचें काम कशें आसा शिकोवपाचें? बरें शिकयता. भुरग्यांक मारना बी. मारना बीन? मारल्यार टिचर बरी न्हू? ओके. आसूं. सो टिचरीचें जें काम आसा शिकयता त्याच बरोबर आमी पळयता की परिसर जो आसा सरावंडींग एरिया जी आसा ही निवळ करून घेता आनी भुरग्यांक एक ती बरी शिकवण मेळटा आनी मागीर मुखार वचोन भुरगे बऱ्याक पावता. कशें दिसता तुमकां हें काम बरें करून? दिसता. मागीर तुमी जें टिचरीन शिकयल्लें तुमकां जें कशें निवळ करपाचें हें शिकयल्लें तें तुमी घरा कडेन सुद्दां करतात? हय. ओके. थँक्यू. नमस्कार. आयज एक हांव इम्पॉर्टंट विशय घेवन येयल्लो आसा आनी तो म्हणजे जेन्ना तुमी जाणात आसतले की जेन्ना भुरगीं जल्माक येता भुरगीं जल्माक येयल्या उपरांत तेंची पयली पायरी जी आसता ती म्हणजे आसता बालवाडी. तेंकां आमी जेन्ना बालवाडीन घालता तेन्ना तेंकां समज आसना पूण थोडीं भुरगीं मस्ती करता थोडीं आनी कितें करता तेंचें चालू आसता पूण जेन्ना जेन्ना तेंकां जशें जशें तेंचें वर्स वयता तशें तशें तेंकां बुद्द जी आसा ही बुद्द कळपाक लागता आनी जेन्ना ती शाळेन पावता तेन्ना तेंकां सारकी बुद्द येता जेन्ना तेंकां कितें शिकयता त्याच प्रमाणे ती काम करता. आमी पळयता की भुरगीं जेन्ना शिकता तेन्ना शाळेंच्यान जेन्ना उंच लेवलाच्या स्कुलाक म्हण कॉलेजीक म्हण जेन्ना उंच उंच पायरी तेंगेली चडत आसता त्या वेळाचेर कोण तरी डॉक्टर जाता किंवा कोण इंजिनियर जाता जावं वेगळे वेगळे पदाचेर ती पावतात. आनी सदांच एक याद उरता की आमकां शाळेन कोण शिकयताली बालवाडीन कोण शिकयताली स्कुलान कोण शिकयताली अशा टिचरींची याद उरता. आयज आमी खास करून टोकनाय जर करपाक वसत जाल्यार ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पयलीं शिकयता त्याच प्रमाणे भुरगो मुखार वचोन काम करता मुखार वचोन ज्या टिचरीन जें जें शिकयल्लें तें ती तकल्यान धरून ते तशेंच मुखारली जी वाटचाल आसा ती करीत वयता. सो आमी एक हांगसरल्यान जे गुड्डेमळ वाठार आसा हे सावड्ड्या मतदारसंघाच्या सावड्ड्या पंचायतीर एक गुड्डेमळ हो जो वाडो आसा ह्या वाड्यार एक शाळा आसा आनी तितून भितर एक टिचर शिकयता ती म्हणजे प्रफुल्ला सावंत देसाय. आयज आमी खरेंच तिजी तोखणाय करपाक सोदता कारण जेन्ना आमकां हांगसरल्यान जेन्ना तिजें जें बरें काम करता हें आमकां हांगसरल्यान आयकोन सदांच येतालें टिचर खूब बरें काम करता भुरग्यांक एक बरें शिस्तीन तेंकां शिकयता तेंकां बरें वायट कितें हें सांगता आनी जेन्ना जेन्ना तिका संदी मेळटा त्या त्या वेळाचेर ती गांवान सुद्दां खंय कितें आसतलें जेन्ना क्लिननेस ड्रायव्ह आसतलें चालू तेन्ना सुद्दां ती आपल्या भुरग्यांक व्हरोन देवळा कडलो परिसर निवळ करून घेता किंवा बस स्टॉप करून घेता शाळेचे भोंवतणी जी जागा आसतली ती निवळ करून घेता आनी अशेंच आमी पळयतना आमकां एक फाटीं एक फोटो मेळ्ळे टिचर आमची बरी काम करता म्हण हांगसरल्या भुरग्यांनी आमकां फोटोज तशेंच शॉर्ट व्हिडियोज धाडले कारण टिचरीचे जे टिचरी बरी काम करता आनी भुरग्यांक ती बरी लायनीचेर व्हरता हें आमकां दाखयन दिसलें म्हणूनच आयज आमी हांगसरल्यान हो व्हिडियो करता. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो जो कंपाऊंड आसा हो शाळेची रिटर्निंग वॉल आसा आनी तुमी हांगा पळयता की धवो जो पेटो दिसता ह्या जाग्यार एक खळी आसलेली आनी ती चलोन वयता आसतना किंवा टू व्हिलरान वयतना तितून
बरोच त्रास जातालो चलोन वयतना पांय सुद्दां अशे परते पडल्यार हांगा खूब लोकांक त्रास जातालो आणि टू व्हिलरान सुद्दां येता वयता आसतना जेजेर टायर चडटनाच खुबसो प्रॉब्लेम जातालो नेटान गाडी तितून पडटाली पूण टिचरीन आपल्या खर्चान खडी म्हण तेका सिमेंट लागतले जावं कितें लागता तितलें आपणें हाडून आतां सद्याक ह्या म्हयन्याचो जो आसा नॅशनल रोड सेफ्टी मंथ हो चालू आसा त्याच हितूंतल्यान तिणें भुरग्यांक घेवन हांगसर ही जी खळी आसा ही खळी सगळी पुरोवन घेतलेली आसा आणि आमी ह्या हितूंतल्यान जेन्ना आमकां फोटो आनी थोडे व्हिडिओ आमकां एक भुरग्यान धाडले त्या वेळाचेर आमकां कळ्ळें की टिचर जी आसा ही खूब बरें काम करता आणि आमी हांगसर लोकां कडेन सुद्दां जाणून घेतले तितले लोकांनी सांगले प्रफुल्ला टिचर जी आसा ही भुरग्यांक एक बरी शिकवण दिता बरें तांकां मार्गदर्शन दिता आणि त्याच हितूंतल्यान भुरगीं बरें काम करता भुरगे जेन्ना अशें काम जेन्ना करतले भुरगे जेन्ना टिचरीचें आयकून जेन्ना मुखार वचून सुद्दां बरें काम करतले जाल्यार सुद्दां एक बरी उमेद जातली कारण अशे विशय आमी मुखार हाडीत रावले कारण टिचरी खुबश्यो टिचरी आपल्या तरेन खुबशे बरी बरी कामां करता ती केन्नाच ह्या हितूंतल्यान किंवा माध्यमांतल्यान कोण तांकां हायलायट करपाक वचना पूण आमचो चॅनल असो आसा की आमकां कळ्ळें कोण बरें काम करता म्हणून कळ्ळें जाल्यार आमी मुद्दाम वचून त्या जाग्या वयल्यान जी म्हायती आसा ही सांगपाचो आमी प्रयत्न करतले सो तुमी पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो हांव नंदेश सावंत देसाय सावड्डे.